आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे असो. म्हज्या मोगाच्या पाद्री माद्री आनी भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक आयच्या मिसाची समोरमणेंत वांटो घेवंक माये मोगाचो येवकार. म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारका म्हजो जीव मुरगोडटा. आयज आमची कालसां खुशालकायेन भरून उल्हासतात, कित्याक आमची भयण सिस्टर मेजिटा पेरेरा
आपल्या धार्मीक समर्पणाच्या जिवितान शाश्वत बासावण्यो करून देवाक आर्गां दिता. आपल्या घरच्या सोयऱ्या दायऱ्या सांगातान दिनमशी मनान एकठांय जाल्यान. आयचो विशय आसा, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विचून काडला. वय प्रितीच्या सिस्टर मॅजिटा, देवान तुका विचून काडलें आनी तूं वेचें आनी फॉलवंत जावचें. ही फॉलां जावं दी तोखतात तसलीं. ताणें तुका मोगाचें, संतोशाचें, शांतीचें आनी कोनवालायेचें हातयार जावंक विचून काडलें. तुवें तुज्याच देवाक समर्पण केलां आनी देवा सांगाता तुजी यात्रा चलूंक तुजें आख्खें जिवीत देवाच्या हातान घाला. आमी तुजे पासत खेरीतपणी मागता. तुजेर देवाची उपट बेसांवां पडूंक आनी तुका ताणें दिल्लें मिसांव शांती पावूं आनी फलादीक करूं. आमी आयच्या दिसा तुजे आनी तुजे फामिली सांगाता संतोश जावं आनी देवाक दिनवास जावं. ताच्या सोबार आशिर्वादां आनी देण्या खातीर, तशेंच तुज्या जल्मा थावन ते आयज मेरेन तुजे यात्रेन तुवें ताचो सांगात अणभवून घेतलाय. तुवें देवाची सासाय बघून ताचो मोग आनी काकलूत तूं वेताय थंय तुज्या संतोशी सैमांतल्यान विस्तारूंक पावूं. देव सदांच तुज्या सांगाता आसा म्हूण खात्री दवर. तोच तुका बोल, गोठाय आनी आदार दितलो. शेकी आपल्या जैतिवंत उजव्या हात्याच्या बावल्यान तो तुका सांबाळटलो. निसभावार्थान, मोगान आनी दिनवासणेच्या उमाळ्यांनी बरोवन हांगासर ह्या वेदी भोंवती मोगाच्या जेवणांत वांटो घेवंक एकठांय जाल्ल्या सोमेस्तांचेर देवाची उपट बेसांवां देवूं. आमेन. आयच्या दिसाक सिस्टर मेजिटा पेरेरा, डुईंग पेरेरा हांचें कुटुंब हे अर्गामीस जावन भेटयतात. शाश्वीत आंगवण्यो करून तेच्या मेळान ते रिगलेले आसा. संतोशाचो उत्सव तांकां जावन आसा. हे मीस ती अर्गामीसान भेटयत आसतना हे मीस सांगाता भेटयल्लें आसा. फ्रांसिन डिसोजान, देवादीन लॉरेन्स डिसोजा पसत आनी अपोलिन कुटिलोन देवादीन आल्बर्ट कुटिनो पसत. तशेंच आयच्या दिसाक आमचे मदें एलिटा डिसोजा ताचो जल्म दिवस आचर जाता. ताचे पसत देवाची विस्तार आशिर्वाद आमी मागया. आनी ह्या भोव पवित्रेतीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमचे पातक वळखून सगळे सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सरदार देवा तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विस्तारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विस्तारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. म्हजो अपराध बडो अपराध असो देवान सदांच पाल मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia, sumia, kakutko,
देवा आमच्या बापा, ह्या तुझ्या दुवे सिस्टर मेजुटा पेरेरा सवे पविस्नानाचे देणे तुवें भोव फळादीक केलें आनी ताचें काळीज जेजूचो अदीक लागशिल्लो फाटल्यान करच्या उदार आत्रेगांनी भरलें तर शुभ वर्तमानाच्या संपूर्णायेच्या मार्गार थांबनासतना चलोवंक तेका बळ दी अशें तिच्या म्हत्वाची जिविता वरवीं तुज्या सगळ्या भुरग्यांची पवित्रताय वाडय आनी तुजें राज विस्तारूंक ताची उमेद चडय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. तूं इस्रायला म्हज्या सेवका, म्हज्या विचून काडलोल्या जाकोबा, म्हज्या इश्टा अब्रामाच्या पुता, पृथ्वेच्या शिमांतावन हांवें तुका गोठ धरून हाडला, पयशिल्ल्या देसांतावन हांवें तुका आपयला. तुका हांवें म्हणला, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विचून काडला, तुका सोडून दिवंक ना. तर भिवूं नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हुस्क्योन घाबरून पडूं नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बोळवण कोत्ता आनी मोजत दिता. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरता. देवाचें उतर. श्लोक. शक्तिवंतान मुझे पासत विचित्र कामां केल्यात, भाग्यवंताचे नाव. भाग्यवंताचे नाव. सुखदेवंतान मुझे पासत विचित्र कामां केल्यात, भाग्यवंताचे नाव. भाग्यवंताचे नाव. सुखदेवंतान मुझे पासत विचित्र कामां केल्यात, भाग्यवंताचे नाव. भाग्यवंताचे नाव. सुर्गींच्या निवासानो स्तुती करा, सर्वेश्वराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेश्वराच्या नावा सा महिमा आता आणि सदा सर्वदा. सर्वेश्वराच्या नावा सा महिमा आता आणि सदा सर्वदा. शक्तिवंतान मुझे पासत विचित्र कामां केल्यात, भाग्यवंताचे नाव. भाग्यवंताचे नाव. उदेन तिथान हस्तं ते पर्यंत सर्वेश्वराच्या नावा स्तुती सर्जनांगामध्ये तो स्मरणात अंतरावर कसता ताची महिमा. सर्ज
तरी सकला पळून आपल्या उस्तानाता तो भागवता सर्गा प्रितुमेचे दिसलांग तो भागवता दिसलांग तो भागवता सत्यवंतान मुझे पासो विचित कामा केल्या भाग्यवंताचे नाव भाग्यवंताचे नाव कत्यांग दोळींतली तो उखलता दुबल्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडता कुंवरा बरोबर ताका सागो दिता आपल्या परचेच्या कुंवरा मोदें ताका बसयता कुंवरा बरोबर ताका सागो दिता आपले परचेच्या कुंवरा मोदें ताका बसयता सत्यवंतान मुझे पासो विचित कामा केल्या भाग्यवंताचे नाव भाग्यवंताचे नाव उद्गार सत्मानली तू कितली बागी Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्व तुमचे सोबे असो सांगच्या प्रमाणे जे ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो जशे एक फांटो वाली थंय एकतावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण मुझे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक मुझे विणी तुमी कांयच करूंक शकनात मुझे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकून वेतलो तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून लासतात तुमी मुझे थंय रावले जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें तुमी यथेश फळ दिवन म्हजें शीस म्हणून दाखोवन दिल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता जसो बापान म्हजो मोग केला
तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन, ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुम्ही म्हजे उपादेश पाळचे जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हो संगती तुमच्या लागीं हांव उलयल्या. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत. आपल्या इश्टा पासोन आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करचे जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां चाकर म्हणना, कित्याक चाकराक आपलो धनी कितें करता तें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केल्या. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमी भायर सण वचून फळ दिवचें, उरचें तसलें फळ दिवचें म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता जाल्यार सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाक मोग करा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विसरून काडल्या. हांवें तुका पयस करूंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या व्हडल्या संभ्रमाच्या बलिदाना वेळी आयच्या दिसाचे नियाळचे उतर, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विसरून काडल्या. हांवें तुका पयस करूंक ना. ह्या विशयांत थोडे संगती आमी जाणा जावया. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो संवसार सुडाळ विशाल आसा आनी हर एकलो मनीस ह्या संवसारांत आपल्याचे चिंतता, आपल्याचे बरेपण चिंतता आनी धांवता, धांवी धांवता, सकाळी तावन सांजे मातशें धांवता. ताका वेळ उणोच जाल्या. हे सगल्यांक म्हाकाय तुमकांय सेम. ह्या खातीर आज मनशाक वेळ उणो जाल्या, कामां जास्ती जाल्यात, जायतीं जाल्यात. ह्या खातीर ह्या संदर्भार म्हाका एक बुडाक जाता एक पुस्तकाचो. रॉबिन शर्मा म्हणलो एक लेखक, तो आपल्या पुस्तकांत बरयता, हू वील क्राय वेन आय डाय. हांव मेल्या वेळार कोण म्हजे खातीर रडतलो म्हणल्या पुस्तकांत हे दोन संगती तो बरयता. Man is the only creature on this world that is unsatisfied than all other creatures म्हणटा तो. म्हणजे मनीस मात्र ह्या संवसारांत असमाधानी जिवोवचो मनीस. दुसऱ्या मानजाती जावं दी, प्राणी पक्षी जावं दी, तांकां सोडन. चिंत्या मोगाच्या भावा भयणीनो, मानजाती तांच्या जिवितांत आसतात, खेळटात, जेवतात आनी सुशेगाद न्हिदतात. मनीस खेळटा, उडटा, काम करता, न्हिदतनाय चिंता फाल्यांचे. न्हिदतनाय ताका चिंतपाक चड आनी चड आसात. समाधानी न्हिदचो मनीस न्हय तो. त्या देखून मनीस म्हणटा, हो लेखक म्हणटा, इज द ओनली अनसॅटिस्फायड. असल्या परिस्थितींत जिवच्या आमकां आयचे देवस्तुती आपोवणे दिता. हांवें तुमकां विसल्या, हांवें तुमकां पयस करूंक ना. तुमी मुजेशे जियेचे, मुजे सांगात जियेचे आनी क्रिस्तांवपणाची जिणी जियेचे म्हणलें चिंतपाक आमकां आपोवणे दिन आसा. जो मनातान एक लेखक आपल्या पुस्तकांत न्यू लिडर्सांत एक काल्पनीक एक दृश्यांत दिता. काल्पनीक एक दृश्य. हे दृश्य एक याजक सोरलो खंय. सोरलो याजकाक सरकार जडतेक गेल्ल्या वेळार थंय
एंट्रन्सांत ताका विचारलें की तुजें नांव कितें. हांव सांगलें की हांव अरुण. थंय ताणें जाप दिली, अरुणाक हांगा व्हॅल्यू ना, नांवाक हांगा व्हॅल्यू ना. ताणें सर चिंतलें की लेट मी एड समथींग मोर. ताणें सांगलें की आय एम व्हेरी रेवरंट फादर अरुण म्हळें की. परतून ताणें जाप दिली हांगा प्रिफिक्साकी व्हॅल्यू ना, जें कितें नांवाचें पयलें आसा ताकाय व्हॅल्यू ना. बेजार जाल्लो याजक चिंता समथींग मोर आय शूड एक्सप्रेस टू इम्प्रेस करूंक हांवें जायत सांगे जाय पडना म्हूण चिंतून तो म्हणटा की हांव व्हेरी रेवरंट फादर अरुण फ्रॉम सो अँड सो डायसीस सो अँड सो वर्क सो अँड सो प्रोविन्स म्हणटा की. थंय ताणें जाप येयलें की सफिक्साकी व्हॅल्यू ना हांगा. तुज्या नांवा उपरांत काल एड केलें ताकाय व्हॅल्यू आसना. बेजार जाल्लो याजक विचारता की तशें जाल्यार तुमी कशें आमकां पारखुवचें, जडती करचें कशें. ताका थंय ताणें जाप दिलें की तुमकां एका मशिनांत घालतात. मशिनांत तुमचें स्कॅन जाता. ताचे उपरांत आमी डिसायड करता वॉट इज गूड आनी वॉट इज बॅड म्हणून. ह्या मनशाक याजकाक त्या स्कॅनिंगान घालें की स्कॅनिंगाक घाल्या उपरांत रिपोर्ट आयल्या उपरांत इट केम वन बाय वन. हाचो मेंदू बरो आसा, इट इज गूड. ह्या मनशान बरें चिंतपां केल्यात. ह्या मनशान बरें चिंतपांनी लोकांक बरें सांगलेलें आसा. बरें चिंतप ताणें लोकां मदें वांटलेलें आसा. देवाचें उतर ताणें वांटलेलें आसा. ताचो मेंदू बरो आसा. सेकंड, ताचे हात बरे आसात. ताचे हात बरे आसात. ह्या मनशान जायते बरेपणां केल्यात. उदारपण ताच्या मनशाचें आसलें. ह्या हातांनी जायत्यांक ताणें उखल्ला, पडल्यांक ताणें वयर दवरल्या. इट इज रायट. तिसरें, ताचे पांय बरे आसात. द लेग्स आर गुड इनफ. त्या मनशान जायते वावर केल्या. एक कडेन तो बसोंक ना, लोकां खातीर तो धांवल्या. लोकांक ताणें बरें देखीन वाडयल्या. गरिबांक आनी अनाथ्यांक ताणें जायतीं कामां करून आपल्या पांयार ताणें काण गेल्या. आनी लास्ट, हीज हार्ट इज गूड. ताचें काळीज बरें आसा. मोवाळेन भरलेलें काळीज, मोगान भरलेलें काळीज अशें म्हूण रिपोर्ट आयलो खंय. ताचे उपरांत सांगाते वर व्हेरी व्हेरी क्युरियस सांगाते आसले. ताणें सांगलें की नो, ताणें डॉक्टरेट केल्या. अपार्ट फ्रॉम दीस ताणें डॉक्टरेट केल्या. ताणें एक 2000 बूक ताणें वाचल्या. ताचे आसात 2000 बूक. तो व्हडलो प्रोविन्शियल नांवार्दीक मनीस तो. ताचे उपरांत जडती करचें म्हळें की परतून आनी एक फावटी स्कॅन करया म्हणून. स्कॅन केलें की स्कॅन केल्या उपरांत परतून एक रिपोर्ट आयलो. दीज थिंग्स आर फावंड मिसिंग. दीज थिंग्स आर फावंड मिसिंग. ताणें सांगले उपरांत आसली थिंग्स आर मिसिंग. जो मनांतन एंड करता अशें, जो मनशे थंय मनशेपण आसा, जे मनशा थंय बरेपण आसा, तें देवा मुखार चडती जातलें. आमी केल्लें सगळें होगळाप आनी यशस्वीपण तें नपयस जातलें. बरेपण देवा मुखार उबें रावतलें म्हणलें चिंताप. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां आपयल्या. तूं म्हजो सेवक म्हणून हर एकल्या, नॉट ओन्ली फॉर सिस्टर क्रिस्त मेजिटा, तिका मात न्हय, म्हाका मात न्हय, याजका मात न्हय, हर एकल्याक देवान आपयल्या. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवें तुमकां पयस करूंक ना, तुमकां पयस दवरूंक ना, लागीं हाडल्या. त्या मोगाक आमी सांगाता येवंक आमकां आपोण दिवन आसा. तर आज आमची जबाबदारी कितें जावन आसा? खंय पावल्यात आमची धांवणी? ह्या परिस्थितीन आमी खंय पावल्यात? आमचे लोक अशे गायन करतात. देव सम्मुखದಲ್ಲಿ ಜೀವಿತರ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಹೆಸರಿದೆಯೋ म्हळ्यार देवाच्या पुस्तकांत, देवा मुखार देवाच्या जिविताच्या पुस्तकांत म्हजें नांव आसा गे म्हणलें गायन करतात.
म्हळ्यार हर एकल्यांक मोगाच्या भाव भयणो आमकां पळयल्या देवा मुखार उबी रावूंक. आम्ही जेजू क्रिस्ता त्याच्या क्लासपुता आमच्या समया तो पवित्र आत्म्यावरील बिस्तंबलो आमकां मेळटा आमी सांगलो हॉस्पिटल कावता ताका पुस्सा सरलो तो नलोन ताका टिपलो तो मुलांमध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मनांतलो जिवन जालो सगळ्यार सरलो सगळ्यार देवाच्या उजव्यार बसला तेन्ना जिवनाचे मनुष्य करून घेतलो तातूंत हांव पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तां सयत त्यांच्या नुकसानी पुढेचे जीवन पाहून सुस्माचे जिवीत आमची खालते प्रार्थना पुनर्जीवन क्रिस्ता मुखांतर सांजुच्या मुखांतर सर्ग्याच्या बापा समोर या घडये दवरया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागता आमच्या फ्रांसीस पाप साहेब बिस्पांक पाद्रींक आनी धर्मिकांक क्रिस्तान तांकां आपल्या बळान आनी सोबतेन भरूंक ताणें तांकां दिल्ले मिसांव शांती पावूंक आनी तांचे खाल आसलोले पोरजेचो सांबाळ आनी जतन घेवन तांकां सुपुर्दीन भरूंक देवा लागीं मागुया. Doyar Baba amche magne duai. Amchi kakuto. Amchi kakuto. देशाच्या फुडाऱ्यांनी स्वता आनी नीती प्रमाणे आपले राजकारभार चलोवंक आनी देशान शांती एकसार आनी नीत विस्तारूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Doyar Baba amche magne duai. Amchi kakuto. आमच्या पिडेवंतांनी आपले कोस्ट आटेविटे सुस्ताना जीवन जेजूचे पिकोणेचे बळ अनुभवूंक आनी तांचे खंती दुखींनी तांकां बुजवण मेळूंक देवा लागीं मागुया. Doyar Baba amche magne duai. आमच्या फॅमिलीनी पाद्रीपणाचे आनी धर्मीक जिविताची आपोवणी उपजोवंक आमच्या तरणाट्या चेड्या चेडवांक देवाचो उलो आयकूंक आनी ताका आपल्या उदार काळजान जबाब दिवंक तांकां कृपा फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. Doyar Baba amche magne duai. Amchi kakuto. आमच्या फॅमिलीच्या मेलल्या वांगड्यांक इश्टांक बऱ्या करणाऱ्यांक आनी खेरीत भशेन लिली पेरेराक सोम्याचो पोरजोळीत उसवाड फांकूंक आनी शासनाच्या सुखांत विशव फावो जावंक देवा लागीं मागुया. Doyar Baba amche magne duai. Amchi kakuto. सांजुजेच्या शांबेरी या संस्थेच्या सगळ्या वांगड्यांनी आपल्या जिवितान
कार्या वरवीं एकवटाचो आनी मोगाचो सगळ्या सोवें विस्तारूंक आनी आपले भोंवती आसलोल्यांक मोग बरोवचो आनी संतोश दिवंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. दोयार बाबा आमचे मागणे तुवार आणि दोये नामची कागद कर. आमची आमची कागद कर. सिस्टर मॅजिटा तिच्या मिशनरी जिवितान मोगाचो खोलेर सांग आनी तिच्या डॅडीक दुमिंग पेरेरा भयणीक आनी फामिलीच्या वांगड्यांक जाणें आपले साशणीक साक्रिफीस करूंक तिका क्रिस्ताच्या मिशनरी वावराक भेटयलोल्या ताणी आपल्या जिवितांत सोम्या जेजूचो आशिर्वाद आनी संतोश अनुभवूंक देवा लागीं मागुया. दोयार बाबा आमचे मागणे तुवार आणि दोये नामची कागद कर. आमची आमची कागद ह्या वेदी भोवती एकठांय जालोल्या आमा सोमेस्तांनी परम संस्काराच्या देण्या खातीर उपकारी जावंक आनी ताचो मीत मेळ नासलेलो मोग आनी आशिर्वाद अनुभवूंक आनी पवित्र कोमन्या वरवीं जेजू कडेन आमचे संबंद अनुभवूंक देवा लागीं मागुया. दोयार बाबा आमचे मागणे तुवार आणि दोये नामची कागद कर. आमची कागद कर. सगळींच्या मोगाळ बापा हे आमची खालती प्रार्थना तू मानून घे. तसं एक जाणांचे दिसाक सिस्टर मॅजिटा पेरेरा डुमिंग पेरेरा तशेंच तांच्या कुटुंबाचे तुजे आशिर्वाद घाल. सिस्टर मॅजिटा पेरेराक तिचे समर्पित जीवन जियोंक कृपेचो आदार आनी सर तरांचे आशिर्वाद आतां ताका फावो कर म्हणून मागता हांव. ह्या मागण्या आमी करता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. ಸೇವೆ ನಿನ್ನದು
सर्वेस्परास माया उत्सव एकामेकाक आमी शांती दिवया.
तुमची काळजां संतोषान भरो. जेजून जोडलेल्या सुडवणेक वरवीं बापान तुमकां पातकांतल्यान सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या दण्यान आमार जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. जेजू बराबर सर्गार ससनाच्या सुखार तुमी पावो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. उसरियात क्रिस्तच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. Pope Francis has rightly said, vocations are born in prayer, and only in prayer can they persevere and bear fruit. Good afternoon, one and all present here. हांगा जोमिल्ल्या सगल्यांक मानादीक फादर्स, सिस्टर्स, फिरगोसकारांक, सिस्टर मेजिटाची फामिलीची वांगडी, तिचे इश्ट मित्र आनीक जोण एकल्याक हांव माये मोगाचो येवकार दिता. तोर वेळ वगडाय नासतना हांव मागतां सिस्टर मेजिटा पेरेरा ताणी आपल्या डॅडी सांगाता तशेंच ताची मोदोन मिलाग्रे नरोना आनी पोदोन सांतान रेको हांचे वांगडा मुखार येवन आपली बसका स्वीकार करची. ऑल्सो आय रिक्वेस्ट द फादर्स अँड द सिस्टर्स टू कायंडली कम इन फ्रंट. So as they enter, I request everyone to kindly join us in singing the hymn Showers of Blessings. मागता सिस्टर ताची मोदोन पोदोन सगल्यांनी सांगातान फुडें येवचे. मागता सगल्यांनी उबे रावचे आनी तांकां येवकार दिवचो. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. मागता फादरा लागीं बी फुडें येवचे. प्लीज फादर. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing. Showers of blessings raining. Mercy drops from the south falling, but for the showers sprinkling. Showers of blessing. Showers of blessings raining. Mercy drops from the south falling, but for the showers sprinkling. मागता सगल्या लागीं आपली बसका घेवं. सिस्टर मेजिटा पेरेरा, daughter of Mr. Domingue Pereira and late Mrs. Lily Pereira, was born on the beautiful land of Mudgeri, Karwar on 5th of April 1995. She did her schooling in Goa and completed her religious and further studies at Nagpur. She joined to become a nun in the year 2010 when she was 15 years old and did her first profession on 31st of May 2015 and perpetual profession on 25th June 2023. She has served in Bidar, Nagpur and Mangalore. At present, she is in Mangalore community serving in St. Dominic School, collaborating with the Dominican Fathers. The face of our parents and also pillars of our strength. Sister Mesita Pereira hinso babuy, Domingue Pereira,
हाणें जायते कोश्ट आनी त्रास काडून आपल्या दोगांय भुरग्यांक वाडयला. जोरी तर सिस्टर मेजिटाची आवय लिली पेरेरा आतां आमच्या मदें ना, तरी आत्म्यान ती आमची सवय आसा हें मानून आमी हो कार्यक्रम आतां फुडें व्हरुया. Now I request Sister Mesita Pereira to welcome the fathers and sisters with a flower as a token of love. Kindly give them a round of applause. देव बरें करूं sister. What you are is God's gift to you. What you become is your gift to God. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, एका मनशाचें जिवीत गोड तशेंच कोडूय आसता, पूण आमी सदांच आमचें जिवीत एका केकी बरी गोड दवरूंक वावरूंक जाय. केक जावन आसा एक संकेत देवाक आर्गां दिवपाचो आनी हांगा जमिल्ल्या सगल्याच्या एकवटाचो. आतां हांव मागतां सिस्टर मेजिटा लागीं आनी तिचे फॅमिलीन मुखार येवन केक कट करची. तशेंच हांव मागतां फादर्स आनी सिस्टरा लागीं तुमी तांकां जॉयन करचें. सो लेट्स कट द केक ऑन द काउंट ऑफ 5, 4, 3, 2 and 1. Here we go. Congratulations and celebrations. We want the world to know that happy as can be. Congratulations and jubilations. We want the world to know that happy as can be. We want the world to know that happy as can be. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Yes, eternal is His love. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Yes, eternal is His love. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. सगल्यांक देव बरें करूं. मानेस्तांनी बसचें. कायंडली बी सिटेड. थँक यू. आमचे मदें हाजीर आसात डॉमिनिकन फादर्स फादर रेजिनाल्ड डिमेलो. आतां हांव मागतां फादरा लागीं ताणें मुखार येवन आपली 2 मोलादीक उतरां उलोवचीं. Sister Mesita, Mr. Domingue, Father Nancy, आणि हांवें विचार आसल्या सर ह्या जागभावानो आनी धार्मीक भयणीनो, तुमकां समेस्तांक बरो दीस. आयज आमकां व्हरतो संतोशाचो दीस, कित्याक म्हळ्यार मेजिटान ताच्या शाश्वीत आंगणाचो अर्गमीस आज ह्या हांगासर भेटयलें. तुमी जाणात तिणें शाश्वीत आंगण केल्ल्यो जुनाच्या 25 तारीखेर 2023. एक वर जावन आयलें जाल्यार आमकां सांगात येवंक एक वर अवरो हो एक अवकाश म्हणून येत देवा कारखान दिवपाक. मेजिटा विशीं हांव कितें सांगू. आमच्या सांगाता मँगलोर
सेंट डॉमिनिक इस्कॉलान 3 वर्सां हांव ते आसले 3 years न्हू येस 3 years या 3 वर्सां तिच्या विशयांत जावंक गेल्यार रात आनी दीस जायचे तिचे ते मोगाळ जिणी ती आमच्या सांगाता आमच्या इस्कॉलान ती आसतना एक तिचे स्मायल जावं दी तिची जिणी जावं दी तिची उतरां जावं दी ते एकदम इन्फेक्शियस म्हणटात तिणें हांसतना सगळीं भुरगीं हांसतात तिणें उलोवची गरज ना तिणें नाचतना सगळीं भुरगीं नाचतात म्हणजे भुरगें सांगाता तें एक भुरगें जावन व्हड सांगाता एक व्हड जावन तिणें ते 3 वर्सां आमच्या थंय आमच्या इस्कॉलांत ती तिणें संपली आनी आज हांव हांगा सर्व डॉमिनिकन ह्या जांकां बरोबर आनी आमच्या सेंट डॉमिनिक इस्कॉलाच्या सर्व स्टाफाक तावन तुका आयच्या ह्या बाकी दिसा तुका रास उल्हास शाबासकी आनी तुका परबी फादर विल्सनान आयज मिसा वेळार आमकां सांगल्या भशेन आमी मनशापणाचें जिवीत आमी जिवंक जाय जावं दी एक याजाक ह्या धर्मयणी आमचे थंय तें मनशापण ना जाल्यार आमी कित्याक प्रयोजनाचें न्ही जेन्ना आमच्या जिणेंत आमचें मनशापण आसा तेन्ना आमी एक सेवक जावन आमी जिवंक शकता हांगासर एकदम अपुर्बायेची उतरां बरयल्यात तूं म्हजो सेवक हांवें तुका वेंचून काडल्या एक याजाकाक जावं दी एक धर्म भयणीक जावं दी देवच वेंचून काडटा म्हणजे हर एक क्रिस्तांव पाटलावदाराक जेजूच आमकां वेंचून काडटा एक सेवक जावन आनी जेजून मेजिटाक वेंचून काडलें मेजिटान जेजून वेंचून काडूंक ना आनी जेजून ताका सेवक जावन वेंचून काडला आनी सेवकूच न्ही मेजिटान जेजूक ताचो इश्ट जावन घेवंक जाय जेजून आमकां शुभ वर्तमान सांगलें आसा हांव तुमकां म्हजो इश्ट म्हूण आपयता म्हणून जेन्ना आमी जेजूक आमचो इश्ट जावन घेता तेन्ना जशें एक इश्ट ह्या इश्टीन दोनी सांगात बसून उलयतात तशें आमी जेजू लागीं उलोवंक शकता आनी हेंच उलोवलें जावन आसा एक मागणें म्हणयेत मागणें म्हणजे देवा लागीं उलोवचें मागणें म्हणजे जेजू क्रिस्ता लागीं उलोवचें जेन्ना आमी जेजू लागीं उलयता एक संबंद दवरता ती इश्टकात दवरता तेन्ना आमकां खंयच्याय वस्तूची भिरांत ना खंय भिरांत ना आनी आमी जेजून दाखयल्या त्या वाटेन धैर्यान आमी फुडें सरूंक शकता आनी हेंच मेजिटान ताच्या जिवितांनी करूंक जाय धैर्यान तें एक मेट ताणें फुडें काडला शाश्वत ताणें आंगोन तें केल्यात ते मरना पर्यंत मरता पर्यंत ते दवरूंक जाय शाश्वत आंगड्यो तेंच जावन आसा जावं दी ते 3 आंगडे म्हणटा आमी ते पॉवर्टी चास्टिटी एंड ओबिडियन्स ते मरता पर्यंत दवरल्यार आमी जेजूकूच आमकां एक काणीक जावन समर्पीत करता जायते फावटी आमी चिंता आमच्या समाजेंत देव आपोवणे कित्याक नात म्हणून आनी हें कारण आमी सगळ्यांक आमी जाणाच आसा तुमी जाणा आसात हांवूय जाणा आसा देव आपोवणे कित्याक उणी दीस वेता उणी जाता न्हय भुरगीं उणी जाली म्हणून देव आपोवणे उणी जावंक नात ना जायते फावटी आमी पळयता जायते कुटुंबांनी आमी पळयता एक भुरगें 2 भुरगीं जाल्यार एक तांतो एकले म्हणी धन भयण जाता या याजाक जाता हेंच आमच्या दोमींग पेरेच्या कुटुंबांत आमी पळयता 2 भुरगीं 2 धुवो तांतो एकले मेजिटा देवाक येस म्हणून फुडें सरला आनी ताचे पासून आमी मागूंक जाय तशेंच चड धन भयणेक आमी मागूंक जाय आनी आमच्या कुटुंबांत चड आनी चड देव आपोवणी येवपाक जेन्ना आमच्या कुटुंबांत चड आनी चड देव आपोवणी येतात तेन्ना आमचो हो धर्म प्रचार करूंक आमकां एकदम सलीस जाता तर म्हाका चलो ह्या संतोशाच्या दिसा मेजिटाक आमी आमची परबी दितना मागीर आमी दोनी देवा लागीं तिचे पासून मेजिटा पासून तिचे ते नवे मिसांव ती आतां हांवें आयकलां ती आमच्या इस्कॉलांत ती ट्रान्सफर जावन आतां ती ओरिसा एक मिशनरी जावन वता म्हणून देव तिचो हात जेजू तिचो हात धरून फुडें वचूंक
आनी हर एका दिसा ताका तिका राखून व्हरूंदी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तशेंच आमी मागया सर धन भयणी ह्या जागा पासून जो मिसांव गांवांनी काम करतात तांकां देवाची कृपा देवाच्या बेसांव सदांच तांचे वयर आसूं दी म्हणून आमचे मागणे जावन दी. मेजिटा तुका आज आमी हांगासर जाल्यार समयस्त आमीच डोमिनिकन पाद्रीनी समयस्त तुका आमी आज तुका भात दिता की आमचे मागणे तुजे सांगाता सदांच आसतले म्हणून. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर रेजिनाल्ड तुज्या ह्या मोगाळ उतरा खातीर. पाद्री जावन आसा एक देवाचो रूपकार जो आपल्या पोरचेक सांगातान एकवटान आनी मोगान फुडें व्हरता. अशेंच एक देवाचें रूप जावन आसा आमचो फिरगोज याजक फादर लॅन्सी रॉड्रिगीस. I now request our parish priest, Father Lancy Rodriguez, to say a few words on this auspicious occasion. पोरूंचे वर्साक हांव सिस्टर मॅजिटाच्या फायनल प्रोफेशनाक तुमी आनी कुटुंबा बराबर नागपूर गेल्लो आनी तशें तांचें एक सहमिलन हांवें एन्जॉय केल्लें. तांच्या कॉंग्रेगेशनाचें तें घर तशेंच आदली तांची सुपिरियर्स जनरल ते बरो आसली आनी अशें तांचें जिवीत कशें आसा ताचो एक एक अनुभव म्हाका मेळ्ळो. मोगाचें वातावरण आनीक सेवा धर्म वा सेवा करचे तांचो एक अनुभव. समर्पीत जिणी समर्पण कमिटमेंट टू रिलिजियस लायफ ह्या रिलिजियस जिणेंक आमचें समर्पण तें सिस्टर मॅजिटान केल्लें आसा. 2010 इस्वेंत ते कॉन्वेंटाक गेलें आनी ते म्हणटा 8 म्हयन्या उपरांत आपणाची माय सरली मम्मी सरली 2011 आनी ताच्या उपरांत ताचे देवान आशिर्वाद दिला. तें रिलिजियस जिणेंत रिगून जायतें बरेंपण ताच्या मुखांत केल्लें आसा आनी हांव चिंता तिचे मम्मीचें बरेंपण बी तिचे मुखांत झळकता. आमचे मम्मी डॅडीचें लक्षण जें आसा तें आमचें लक्षण जाता थोड्या वर्सांनी. मम्मी डॅडी आमची परमनंट न्हय कोणाची, ते रावतात थोडो काळ रावतात मागीर तांकां आमी व्हरचें. वी टेक देम इन आवर मेमरी, वी रिमेंबर देम. आनी अशें मॅजिटान तिच्या मम्मीक डॅडी आसा डुमींग पूण मम्मीक घेवन तें भोंवता आनीक मम्मीन दिल्लो अनुभव हेरां लागीं शेअर करता. फादर रेजीन सांगलें तांचे डॉमिनिकन स्कुलांत थंय बेलतंगडी त्या वाटेन तांचें बेलतंगडी न्हय BC रोड बंटवाळ सायड तांचें हें डॉमिनिकन स्कूल आनी तांतूंत ताणें म्हळें सिस्टर मॅजिटा सिंग करतना भुरगीं सिंग करतात, सिस्टर मॅजिटा डान्स करतना भुरगीं डान्स करतात. सो शी मेक्स एवरी वन हॅपी. शी इज अ सिंबल ऑफ कितें हॅपिनेस आनी ऑलवेज स्मायलींग. खंय ताचो फोटो बी तशें ताचें पिक्चर जें आसा आनी तशेंच केन्नाय ऑलवेज स्मायलींग. आनी आय थिंक तें तिचे आवयचें बी तातूंत एक लक्षण आसा. आनी हें शी इज spreading the message of Jesus through smile, singing and dance. आनी अशें जेजू क्रिस्ताक तें प्रगट करता. आतां फादर रेजीन सांगलें आतां खंय बंटवाळ जावन आतां डायरेक्ट टू ओरिसा ह्या वाटेन ईस्ट टू वेस्ट नॉर्थ एंड सावथ वी शूड बी रेडी टू गो. आनी तें जावन आसा समर्पीत जिणी कमिटमेंट रिलिजियस लायफ म्हळ्यार तशें आमचे याजकांचें. आतां आमी फुडें DSCचे याजक, हांव कारवार DSC याजक चडावत जावन कारवार DSCन भोंवता. आमच्या सुमार रिलिजियस भाव भयणी आसात, खंयच्याय गांवांत वतात, खंयच्याय राष्ट्राक वतात आनी खंयच्याय गांवांत वचून भास खबर ना जाल्यार बी वचून वावर करतात. रिलिजियस जिणी म्हळ्यार तशें वेचें सोमी खंय आपयता नॉर्थ ऑर सावथ, ईस्ट ऑर वेस्ट. देखून आतां पळय बंटवाळ टू ओरिसा लागीं न्हय, बंटवाळ टू हांगा येता आसतना कोंकण रेल्वे मेळटा. मागीर कोंकण रेल्वे कनेक्शन चुकता ह्या वाटेन वताना. अशें मागीर कोंकण रेल्वे चुकून मागीर दुसऱ्या वाटेन फ्रॉम वेस्ट टू द ईस्ट आतां ओरिसा टू द ईस्ट. पूण समर्पीत जिणी म्हळ्यार तशें कमिटमेंट रिलिजियस जिणी म्हळ्यार तशें. आनी हें तिणें समर्पण केल्लें आसा. ऑलवेज कीपिंग स्मायलींग, डान्सिंग, सिंगींग, स्मायलींग फॉर द सेक ऑफ जीजस, कॅरिंग जीजस इन अवर हार्ट. देखून सिस्टर मॅजिटाक आमच्या अंगडी फिरगजगारांच्या नांवान हांव सर्व बरें मागता.
आनीक देव तिचे धनाड आशिर्वाद आंगोली म्हणून मागता आमचो भोव पळय सुटवून जा तिच्या संघाचा आसून दी आनी ह्या कश्टांचे गांव जावन आसा तितलें न्हय तितलें इजी न्हय नॉर्थ ईस्ट आनी तशेंच ह्या ईस्ट वाट्यान तितलें सुलभायन काम करूंक जायना आमकां सावथ इंडियांत सादारण जावन एक वातावरण दुसरें नॉर्थ ईस्ट आनी थोड्या कडेन आमी जाणाव धगधगणी बी आसा पर्सिक्युशन्स बी आसात बट वी शूड बी रेडी टू फायट आनी सिस्टर मेजिटान हें तिचें फायट हातीन घेतलें आसा विथ अ ब्रॉड स्मायलिंग फॉर द सेक ऑफ जिजस आनीक आमच्या ह्या फिरगस घराचे नावे सिस्टर मेजिटा तुका सर हांव बरें मागता मे गॉड ब्लेस यू मे द होली मोस्ट होली रिडीमर ब्लेस यू आनी तशेंच डुमींग डायसाकी ताचे धुवेक ताणें इगल्स मातेक ओपन दिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा तुजेर आनी तशेंच हांगासर आसात पोदोन मोदन आसात तांचेर बी आशिर्वाद तुमच्या कुटुंबाचेर हांव आशिर्वाद मागता आनी तशेंच ही दोन म्हजी उतरां हांव अखेर करतां. देव बरें करूं फादर. मोगाच्या न्हू घराब्यांत एक माद्री भयण आसप म्हळ्यार एक व्हडलो अभिमान न्हयच फकत त्या घरांत तशेंच त्या वाड्यांत आनी आख्ख्या गांवांत आनी हेच अभिमान आमकां फावो जाला कित्याक आमचे मदें आसा सिस्टर मेजिटा पेरेरा. आतां हांव विनंती करतां आमचो फिरगस याजक फादर लॅन्सी रॉड्रिगीस तशेंच फिरगोस भौळीक मंडलाची वांगडी मिसीस नॅन्सी पिंटो ताणें फुडें येवन सिस्टरीचो सन्मान करचो. मागता सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. देव बरें करूं फादर सिस्टर आनी तशेंच मिसीस नॅन्सी पिंटो. Gratitude can transform common days into thanksgiving, turn routine into jobs, and can change ordinary opportunities into blessings. आमच्या फिरगोजेंत सिस्टर लिनेट लोपीस हांणी जायतो वावर केल्लो आसा. ती आमच्या फिरगोजेंत जायती वावुरली आसा आनी तुमी सगळीं तिका वळखतात अशें म्हाका दिसता. सिस्टर लिनेट लोपीस जावन आसा वोकेशनल प्रोमोटर आमच्या सिस्टर मेजिटा हांची. तर आतां हांव मागतां सिस्टर लिनेट लोपीस हांचे लागीं ताणें मुखार येवन आपली बसका घेवची. मागता सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. देव बरें करूं सिस्टर फादर. खरेंच सिस्टर लिनेट तुमच्या ह्या वावराक लागून आमी तुमचे चडांत चड आभारी. आमचो पादवीकार आमच्या फिरगोजेंत जायते वावुरता आनी हाका लागून सिस्टर मेजिटा पेरेरा तिकाय देव बरें करूं म्हूण सोदता. आतां हांव मागतां सिस्टर मेजिटा लागीं ताणें ही उपकाराची भेट फादराक दिवची. करूं फादर. देव बरें करूं सिस्टर. जहाँ प्रेम होता है वही सागर बहता है, प्रभु भी वहीं बसते हैं और वहाँ रिश्ते भी अपने आप बन जाते हैं.
ये प्रेम ही तो है जो हमें एक बनाए रखता है। अब मैं निवेदन करती हूँ सिस्टर मेसिटा पेरेरा से कि वह यहाँ पर मंच पर आकर अपना आभार प्रकट करें। विनंती करता सिस्टर मेसिटा लागीं तिणें सगल्यांचो उपकार मानचो। सोरेस परत दिनवासाक तो कितलो बरो, ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो। पयले सुवातेर हांव काळजान तांक देवाक दिनवासता, ताका आर्गां आनी मोहिमा दिता। म्हजें काळीज ताच्या मोगाच्या सोंदिरान कुरपेन आनी बेसांवांनी भरला आनी हांव आयचो दीस म्हाका बरो फावो केल्या लागून। देव बरें करूं हें मोलादीक मागणें 3 उतरांचें आनी हें मागणें आयज म्हजें जालां तुमचे पासत। बाबा भयण्यांनो, हांव देवाक दिनवासतां म्हाका ताच्या मोळ्यांक वावट करूंक भाग मेळ्ळो तशेंच हांव एक व्हडलें मोगाचें फामील फावो केल्या खातीर म्हाका देव भिरांतेन मोगान आनी एकचारान वाडयल्याक आनी देवाच्या आपोवण्याक आदार दिल्याक। डॅडी, मेलिंडा, मामीचो तशेंच मायचो हांव तुमकां कालसान तांक दिनवासतां। डॅडी, तूं एक व्हडलें देणें आमच्या गोरेब्यांक। देव बरें करूं तुज्या मोगा पासत म्हाका सदांच आपलो आदार सोदकाल दिल्या खातीर आनी म्हज्या निर्धाराक सांगात दिल्याक। तुज्या मागण्या आनी सुफोतेन म्हाका देवाच्या मोळ्यान सेवा करूंक आदार मेळटा। तशेंच हांव म्हज्या मामीक मायक दिनवासतां। आयज म्हज्या सांगाता आजो ना जाल्यार पासून ती म्हजें सगळें सदांच आसा अशें बोगणें म्हाका आसा। हांव म्हज्या भयणीक दिनवासतां ताच्या मोगाक आदाराक आनी ताच्या मागण्या देण्या खातीर। म्हज्या मोगाच्या कोदोन मोदोनी तशेंच दिनवासतां तांच्या मागण्या तांच्या सांगात्या पासत। तशेंच म्हज्या सगळ्या फॅमिलीक दिनवासतां ती सदांच म्हाका तांच्या मागण्यान दवरून म्हाका आदार बेसावान तशेंच ह्या दिसा तुमच्या आजळपणान आयच्या दिसाची सोबाय आनी कुशलकायेन वाडोवंक। आयचो दीस एक मोगाच्या आनी कुरपेच्या मोलादीक देणें कशें म्हाका आनी आमच्या सांजुजेच्या शांबेळी ह्या संस्थेक फावो जाला। हांव देवाक वाखाणटां तशेंच आमच्या सगळ्या सिस्टरांक तांच्या मोगा समजोणेक आदार आनी एक फामील कशी एका मनान आनी मोगान देवाची सेवा करूंक म्हाका व्हडले भाग दिल्या खातीर हांव कालसान तांक दिनवासतां फादर लॅन्सी, जाणें मिसाची भेट भेटयली आनी म्हजे पासत मागलें देखून। तशेंच म्हाका गरज तो आदार आनी मार्गदर्शन दिल्या देखून। देव बरें करूं तुका फादर। देव बरें करूं फादर विल्सनाक, जाणें देवाची उतराची समजोणी दिली आनी भितरतान आमचे कुशीन वांटो घेयल्या देखून। हांव कालसान तान दिनवासतां सगल्या फादर्सांक, फादर डॅनियल, फादर प्रशांत, फादर रेजिनाल्ड, फादर अरुण, फादर लॉरेन्स and Father Nirmal, who is not here. Thank you, fathers, for coming all the way from Mangalore and different places. Thank you so much and blessing me with your presence. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या सगळ्या सिस्टरांक, मँगलोर कम्युनिटी तशेंच कारवार कम्युनिटी, सिस्टर लिनेट, सिस्टर मनीषा and sister Vijaya. Thank you for your help and your support. ह्या वर्सा सिस्टर लिनेट आपली जुबली बरो सेलिब्रेट करता, सिल्वर जुबली। हांव तशेंच तुका कॉंग्रेच्युलेशन। देव बरें करूं म्हणटा सिस्टर लिनेटा, ती जावन आसा म्हजी वोकेशन प्रमोटर। Thank you, sister, for being an inspiration for me and helping me to answer my call and always there to listen and guide me. Thank you so much. देव बरें करूं हिल्डा, ताणें ताचो वेळ आनी मोगान ही सोबीत आलतारी फुलां नेटून आनी सोबाय वाडयल्या खातीर आयच्या मिसाचे रूच आनी आनंद वाडोवंक आमच्या युथान मोविना एंड टीम आपल्या मोबायल ताळ्यान आमकां मागूंक आदार दिल्या खातीर देव बरें करूं। हांव कालसान तान दिनवासतां फूड होप केटरर्स लिरा एंड टीम, जाणें आपले मोगान रुचीक जेवण तयार केल्या आनी आमकां दादोशी केल्या।
देव बरें करूं सावयो डिजिटल फोटोग्राफी ह्या आयच्या दिसाच्या तुज्या क्रिएटिव्ह फोटवाद्वारे एक उगडासाचें बी कशें म्हाका फावो केल्या. थँक यू फॉर कॅप्चरिंग द ब्युटिफूल मुवमेंट्स अँड मेकिंग इट मेमोरेबल वन. देव बरें करूं सांतान आनी ताच्या चेड्याक बरें सावंड सिस्टम फावो केल्या. तशेंच देव बरें करूं शारद आनी टीम एक बरें शाम्यान घालून हो जागो सोबयल्ल्या खातीर. देव तुमच्या वावरांत आनी फॅमिलीचे सोबार बेसांवां बरोवन. देव बरें करूं वेलिसाक आयच्या दिसा बरें तरेन एंकरींग केल्यात आनी सगळ्यांक उर्बा हाडल्या. हांव कालसांतां दिनवासना सगळ्या म्हज्या पॅरिशनरांस गांवच्या लोकांक सोयऱ्या दायऱ्यांक इश्टा मित्रांक म्हज्या आपोवण्याक पाण आनी म्हजे पासून मागून बेसांवां भरून तशेंच आयच्या दिसाची सोबाय वाडूं. देव बरें करूं तुमकां. I am grateful to each and everyone for your presence, blessings, love. If I have forgotten anyone, please pardon me. एक पावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देवान तुमचेर आनी तुमच्या फॅमिलीचे सोवार बेसांवां भरून. Have a good day and a good appetite. Thank you. तुमच्या गोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तुमच्या फुडल्या मिसावांत देवान तुमचेर सदांच आपलें मार्गदर्शन करूं म्हूण आमी देवा लागीं मागता. परमेश्वर प्रेम, दया और सकारात्मकता का प्रतीक है. वह निरंतर हमें कड़ी मेहनत, ईमानदारी और सच्चाई के रास्ते पर जीवन जीने का मार्ग दिखाते हैं. मोगाळ भाव भयण्यांनो, ही कार्यावळ बरे भाशेन जाल्ली आसा. आतां निमाणे कडेन हांव मागता फादर दानियल विएगस हाचे लागीं ताणें मुखार येवचें आनी जायत्या जाणांनी हात बोट लावून केल्लें हें जेवण जें तयार जाल्लें आसा ताचेर जेवणाचेर आशिर्वाद घालचो. फादर डॅनियल. उबे रावया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बाबा, तुवें आमचे थंय गेल्ल्या सर बरेपणाक तुका आमी अर्गां दिता. विशेश करून सिस्टर मेजिटाच्या शाश्वत जिणेच्या समर्पणाक तुजो उडाच करून तुका अर्गां दिवन सोडवणेची खाल्स आमी उबारली. दिनवासनाचें बलिदान आमी भेटयलें. तुमचो सांपावलो उदेशी एफेसकारां बरोवन सांगताय आपल्या आपोवण्याक सोदतात तसलें जिवीत तुमी जियेयात. सिस्टर मेजिटान वेंचून काडलेलें रिलिजियस जिवीत मोरा पर्यंत सांबाळूंक आनी तुका एक बरी गवाय जावंक तिका फावो कर. आनी ह्या दिनवासनेच्या संभ्रमाचो वांटो जावन आसचे जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद मागता. जेवदार मनान एकामेकाच्या आदारान आनी संतोषान वांटिल्लें जावन तयार केलां ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी जेवणाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं. देव बरें करूं. फादर, हो कार्यक्रम सोंपल्लो आसा. आतां तुमी सिस्टर मेजिटाक विश करपाक जाता. तशेंच जेवण तयार जाल्लें आसा. तुमी जेवणाचो आस्वाद घेतल्यार जाता. माचेर आशिल्ली सिस्टर्स, फादर्स आनीक जण एकल्याक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी जितलीं जाणां हांगा हाजीर जाल्यात, तुमी सिस्टर मेजिटाच्या मोगा खातीर हांगा आयल्यात, तिचे पासत तुमी मागला आनी अशेंच तुमी सदांच आमचे पाद्री आनी माद्री भयण्या पासत मागतले ही हांव आस्त बाळगितां. सगल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू वन एंड ऑल. फादर विल्सन फेर्नांडीस एंड कंपनी तांणी ऑलरेडी सिस्टर मेजिटाक विश करपाचें सुरू केल्लें आसा. तुमकां विश करपाचें आसा जाल्यार तुमी फुडें येवन सिस्टर मेजिटाक विश करूं येता. देव Ten हांव सदांच म्हज्या तोंडाचेर
जेजू दिनवास सगळ्या वेळार तुझे म्हज्या ओंठार जेजू जेजू मोगाक तुज्या आनी कांयच चलना म्हज्या जेजू जेजू इश्ट तुजे वसलो आनी कोण ना म्हाका जेजू जेजू तुजे उतर आमकां सांगता सगळ्यांनी संवसार चल्ला उतर म्हजें केन्ना चडचें ना सगळो संवसार चलो पुर्या हांव तुमच्या सांगात ताका सांग सगळ्या नांवां परस वतें नांव तें जेजू जेजू चल podvedara dewa sob tu moja Jezu Jezu adar mojo tu soglia wera moja Jezu Jezu waita pirat na sa moja sodi Jezu Jezu tuje utoram ka santa sogani Sasol utor moje kenna chachena sagulo sasolo puria haw tumcha sanga takasan Jivit soptani waktu Jesu tuji stuti kodta aku jatuh awas lautan Socena soglo sonsa solo puria tu amcha sanga takasai tu uto Jesu soglo sonsa solo puria tu amcha sanga takasai tu amcha sanga takasai Tuamcha sangat takasai Tuamcha sangat takasai Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me. Jezu to tujo mowa sarko goड कितलो
संवसारान कोणेच दिवंक ना जेजू मोग तुज्या येतलो मोग जेजू तो तुजो मोवा सारको गोडकीतलो संवसारान कोणेच दिवंक ना जेजू मोग तुज्या येतलो आकांताक सांपडल्यार आदार मेवलो तुजो एक सुरो हांव आसल्यार सांगात मेवलो तुजो परत पासून जल्मान आयल्यार फारीक करूंक नेजो मोग जेजू तो तुजो Somi tuż może Deus wakani tuga karazantan tuż może docna tuż może doni wakani tuga karazantan wakani tuga karazantan tuż może asro tuż może Jesu wakani tuga karazantan tuż Jezus mar może sanlelia galashiro wiswas tujer może teuta tuż Jezu killa może mognani tuje oslo daun tuje sosieta tuż może somi tuż może Deus wakani tuga karazantan tuż może docna tuż może doni wakani tuga karazantan Sotarok moja jiritato tuż może ada tuż może bol wakani tuga karazantan tuż może asro tuż może Jesu wakani tuga karazantan tuż może somi tuż może Deus wakani tuga karazantan